येस. आज जो म्हापशा खास करून विषय आसा तो म्हणजे सॅनिटायझेशनाचो. जो सॅनिटायझेशन टॅक्स म्युन्सिपाल्टीन लादला म्हापशेच्या व्यापाऱ्यांचेर आनी व्यापाऱ्यांचेरूच न्ही तर पूर्ण म्हापशेकारांचेर. सॅनिटायझेशन टॅक्स म्हणजे कितें? गार्बेज टॅक्स सोंप्या भाशेन. सो आज जर म्हापशान वचून पळयत तर सगळे कडेन गार्बेजीचें साम्राज्य आसा. हो सॅनिटायझेशनाचो तुमी टॅक्स घेता तें बरें आसा की गार्बेज पयलीं साफ करा आनी हे गार्बेज साफ करपाचें थंयच सोडला. थंय गार्बेजींक किडी पडल्या अक्षरशः. आनी हांगा जर पळयत जाल्यार हे 5-5 वर्सांचो टॅक्स एका बरोबर कलेक्ट करूंक सोदता. व्यापाऱ्यांनी हरशीं खूब पयलीं पासून तांणी आमदारा कडेन वचून आनी कावन्सिलरांक आनी म्युन्सिपाल्टीन खास करून चीफ ऑफिसर हांकां सगळ्यांक मेळून जे मार्केटींग म्हापशा मार्केटींग फेडरेशन आसा तांणी तांचें जें असोसिएशन आसा तांणी वचून तांकां सुद्दां मागणी केल्ली हाच्या पयलीं की बाबा रे हे टॅक्स आसा ते आमी एका बरोबर इतलो भरूंक शकना आनी हो आमचेर अन्याय जावन आसा. कारण तुमी जे ट्रेड लायसन्स आसा ताका उशील लायता ते तुमी 2-2, 3-3 वर्सां हांगा दिना आनी तुमी टॅक्स लायता तो ट्रेड लायसना बरोबर टॅक्स आसता. तुमी ट्रेड लायसन्स दिना ही तुमची मिस्टेक म्युन्सिपाल्टीची. पूण आज तुमी 5 वर्सांचो एकदम वसुली करूंक सोदता हें साप चुकीचें आसा. आनी म्हाका दिसता पूर्ण म्हापशेकारांक सुद्दां ही विशय कळूंक जाय. कारण थोड्यांक मातशें कन्फ्युजन आसा. तांकांय कळूंक जाय की हो सॅनिटायझेशन म्हणजे गार्बेज टॅक्स आनी हो गार्बेजीचो इश्यू आसा. आनी गार्बेजीचो टॅक्स जो कलेक्ट करता तो बरो आसा म्हणून अवाढव्य टॅक्स तांणी लायिल्लो आसा. आनी दुसरी खास करून गजाल हांगा सांगची म्हाका दिसता की म्हाका एक्चुली जेन्ना हांवें वाचलें तें आनी म्हाका सांगलें कोणें की 23 तारखेक म्हापसा बंद करता तेन्ना म्हाका बरें दिसलें. कित्याक जावं म्हापशेकारांक जाग आयली म्हणून. म्हापशेकार आज उटिल्ले आसा म्हणून. कित्याक इतलो ते म्हापशान कितेंय जावं कोणूच उटिल्ले ना, कोणाक पडिल्लें नासता. आमीच 4-5 जाण उलयता. पूण जे हांगा व्यापारी आसा कित्याक म्हापशा इज नोन एज मार्केट सिटी, व्यापाऱ्यांची सिटी अख्ख्या जगप्रसिद्ध एका टायमार आशिल्ली. पूण आज हे दुर्दैव की आज झालं ते म्हापशेचें जाला तें पळोवन. आनी व्यापाऱ्यांनी खरें म्हणल्यार खरेंच हाज्या विरोधान आवाज उठोवंक जाय आशिल्लो आनी आज ते आवाज उठोवंक फुडें सरल्या. म्हणून जशें भिकेन सांगलां की तांचो काँग्रेस पक्ष आसा, शिवसेना आसत आनी बाकीचे जितले हांगा आमचे मेंबर आसा आनी जितले म्हापशेकार आसात तांच्या वतीन आमी सांगता की ह्या व्यापारांक आमचो पूर्णपणे पाठिंबो आसा आनी तांणी हे एक दीस करून दाखोवचें. कारण हाज्या पयलीं तांणी तशेंच केल्लें की जाहीर केल्लें की आमी बंद करपाचें आसा आनी मागीर तडका फडकी CM आयलो हांगा. म्हणजे आज म्हापशेची परिस्थिती पळया की कावन्सील इज आमी म्हणटा लोकल बॉडी, एक सेपरेट गव्हर्मेंट आहे, लोकल गव्हर्मेंट. पूण ते आसतना CMाक घेवन म्युन्सिपाल्टीन बसचें पडटा आनी हांचो प्रश्न सोडोवपाक CMाक आश्वासन दिवचें पडटा. आनी CMान आश्वासन दिवन सुद्दां ते ढोबळ आश्वासन ठरता थोड्या दिसांनी. अशी परिस्थिती आज गोंयांत आयिल्ली आसा. म्हणजे हांगचो आमदार हो पूर्णपणे निश्क्रीय आनी फेल ठरिल्लो आसा. आज जर आमी पळयत की CMान येवन हांगा तांकां सांगलें, तांची समजूत काडली आनी मागीर रोखडेच व्यापाऱ्यांनी सांगलें की आमी करिना म्हणून, हो जो बंद आहा तो पाळिना. म्हाका दिसलें परत अशें तुमी का खबर आसा हांगा म्हाका कळना. हांगा प्रॉब्लम असो जाल्लो आसा म्हापशान तरी की हांवें पळयलां की आमी फोटोन घेवपाक तयार जाल्या. तुमकां खबर आसा की तो येता आनी आश्वासन दिता, दुसऱ्या दिसा तें आश्वासन पाळिना आनी तुमी तरी प्रत्येक फावट हे जे तुमचें जो हें प्रकरण सॅनिटायझेशनाचें चालू आसा तें नवें प्रकरण न्ही. हे 2-3 वर्सांचें प्रकरण आसा आनी 2-3 वर्सां तुमकां सेगीत जर आश्वासनां दिवन पाळना आनी तुमी तरी ताचेर विश्वास धरता आनी हांगा कोण मुर्खट घडटा हें तुमीच समजुपाचें. पूण आतां जर तुमी फुडें सरल्या आमी सगळ्या व्यापाऱ्यां बरोबर आसा. आतां भिकेनूय म्हणलां आनी खूब जाणांक हांगा खबर आसा. हांगा आमी पळयत जाल्यार पळय आज फेरीचे हांगा बसता जे वेंडर बसता तांकां काडिल्लें आसा. म्हणून राजकारण कोण करता हें म्हापशेकारांक कळूंक जाय की आज पळय वेंडर्स आसा तांकां काडल्या. कित्याक काडल्या की तुमी त्या संपान सहभागी जावं नाका नाल्यार तुमकां कायमचे काडटले हें दाखोवपा खातीर आज वेंडर काडल्या. आनी अशा तरेच्या धमकेचें आनी फुटाफुटेचें राजकारण हें मार्केटान सुद्दां चलिल्लें आसा. आज काल हांव पेपरां सुद्दां वाचिल्ली आनी न्यूज सुद्दां पळयल्ली की म्हापश्याच्या सगळ्या व्यापाऱ्यांक आमचो डेप्युटी स्पिकर आनी जो म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसोजा ताणें आपल्या कॅबिनान आपोवन व्हेल्लें आनी थंय तांची बैठक घेतली. अरे तूं म्हापशेचो आमदार मरे, म्हाका कर आमदार, हांव हांगा टेबल लावन बसता आनी आपयता व्यापाऱ्यांक. तुका थंय आपोवचें पडटा कॅबिनान, तुज्या घरा सुद्दां न्ही. म्हणजे तांकां तुका घरा आपोवपाचें ना, तूं तांकां कॅबिन दाखोवप, ताका काय पिकनिकेक व्हरून बेश्टें आश्वासन दिवंक सोदता. अरे तुका CM आयलो, तूं स्वता डेप्युटी स्पिकर म्हणटा मरे गोंयचो,
मागीर तुजे कडेन कांयच जायना. हांव सांगूंक सोदतां हो आपल्या निश्क्रियतेचें जें खापर आसा तें व्यापाऱ्यांचेर फोडूंक सोदता. ताणें जो आरोप केला की व्यापारी हांगा राजकारण करता म्हणून, हांगा राजकारण हो जोशवा डिसोजा आनी ताजे जे म्युनिसिपल कावन्सील आसा ते राजकारण करता. आज वेंडर काडपाचें राजकारण कोणें केलां आनी तो ती राजकीय भाशा उलयता पळय ती पोन्नी जाल्या. कित्याक ताका कळूंक जाय. म्हाका दिसता तो बाळकडू पळय ताजें आसा ते शिकला तो की ती विरोधकांची चाल, विरोधकांचेर झुकलप हें आतां राजकारण गेलें. हें पोन्नें राजकारण जाल्लें आसा. हांगा कोणूच विरोधकाची चाल ना. हे व्यापारी जे आसा ते आपलो प्रश्न घेवन आंदोलन करूंक सोदता आनी आमी फक्त तांकां सपोर्ट दिल्लो आसा. हांगा कोणूच विरोधकांची चाल ना. विरोधकांची चाल आशिल्लें हें आंदोलन खूब पयलीं आमी करपाचें. पूण ते व्यापारी तांचो जो प्रश्न आसा आनी म्हापशेकारांचो प्रश्न आसा ते घेवन ते फुडें सरिल्ले आसा आनी फक्त आपलो जो दोश आसा निश्क्रियतेचो तो तांच्या माथ्यार मारपाक तो म्हणटा राजकारण करता. आनी हांव एक शेवटचें सांगूंक सोदतां की आमी भारताचे देशाचें सुद्दां राजकारण पळयत जाल्यार फ्रिडम फायट ही एका टॅक्सा खातीर चालू जाल्ली आनी तो टॅक्स म्हणल्यार मिठाचेर टॅक्स लागिल्लो आनी सत्याग्रह करचो पडलो आनी थंयच्यान ती नांदी आशिल्ली. तशी म्हापश्या सुद्दां घराणेशाही मुक्त करपा खातीर म्हाका दिसता हे टॅक्स आसा ती नांदी आसा.